आसा. पूण तुमकां खबर आसा, गेले 20 वर्सां हो रोड जायनासलो. रेल्वे आमकां परवानगी दिनासली आनी ही रेल्वे जे बरें काम करता, सदांच तेंची नेगेटीव इमेज ह्या कारणा लागून लोक करीत आसले. पूण आज हांव thank you म्हणटा बाब सदाशिवन, रेल्वेचे ऑफिशियल आनी सगळे सावथ वेस्टर्न रेल्वेचे अधिकारी जे सगळे आयला तांकां आनी तेंच्या वडिलांकूय की. आनी तेन्ना म्हाका याद आसा, पियुष गोयल जेन्ना रेल्वे मिनिस्टर आसले तेन्ना तेणें म्हाका प्रॉमीस केल्लें, तुजे सगळे इश्यू आहा ते सुटावे जातले म्हूण. आनी ते भाशेन हो रोड आतां जाता आनी रोड थिंगा ते सायडीन कनेक्ट जाता, म्हणजे it is like half a circle, ring road कसो जाता तो, सर्क्युलर वचपा मेळटा ते रोडार. हे सायडीन भायर सर आनी हे सायडीन भितर सर अशें जाता. ही एक व्हडली सवलत आसा लोकां लागून. नॉर्मली रेल्वे प्रॉपर्टी सायडीन रोड आनी रोड प्रॉपर्टी तेंकोन एलाव करना, पूण हें कितें दाखयता? Railways also is reaching out to the people. Being such a important central government organization, they want to help the people, हें दाखयता. हांव तांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव खूब खुशी, म्हाजे लोक खूब खुशी की इतल्या वर्सांची मागणी आज ही फुलफील जाता म्हणून हें काम हिंगा सुरू जाल्लें आसा. दुसरें हांव सांगपाक सोदता, आनिकूय आमची न्यू वाडें ब्रीज कनेक्टिविटी कनेक्ट करपाक, शांतीनगरसून न्यू वाडें वयता, तुमकां खबर आसा, एक नॅरो ब्रीज आसा. पीक टायमार तरी थिंगा भितर आनी भायर सरपाकूच जायना, वरां वरां लोकांक रावपा पडटा. सेकंड ब्रीज आमी ती एक म्हयन्या भितर तेंय काम स्टार्ट करपाचें आसा. ड्रॉइंग सगळें रेडी जाला. लोकां कडेन हांव थिंग उलयलां. ते दोन घरां तांकां रिहेब हावजींग बोर्ड टेनमेंट्सान थिंगा आमी रिहेबिलिटेट करतले. आनी हेंय लोकांचें सपन जें आसा की आमचें कंजेशन जाता काबार कर, थिंगा ब्रीज इतलो नॅरो आसा, भितर सरपाक मेळना, तेंय आमचें काम जातलें.